हत्तीचें गार्डन म्हापसा, हत्तीचें गार्डन म्हणून फेमस गार्डन आहे म्हापशाचें. चाचा नेहरू पार्क म्हणटात, म्हळ्यार फेमस आहा नांव म्हणल्यार तें हत्तीचें गार्डन. फेमस गार्डन हें आमचें म्हापशाचें. 3 वर्सां पयलीं हांगासर एक झाड आसलें, व्हडलें झाड. तें झाड पावसान वाऱ्यान मोडपाक पावलें म्हणून आमी सांजचो तेजी व्हिडियो करून मुन्सिपाल्टीक दाखयलो. मुन्सिपाल्टीचे मनीस येयले आनी फाल्यां म्हणाले आमी तें कट करतात. म्हणजे ते रातचेच पडले. पडटना ते अशें जालें की खूब कडेन हांगा डॅमेज जाली. चडशे भुरग्यांचे हें आसलें खेळपाचें आसलें तें मोडलें. मागीर तेंच्यांनी रिपेर केलें. मागीर ताका खूब टायम गेलो. तेंचें कंपाउंड वॉल मोडलेलें तें आमी परतें दाखयलें. अशें करून लास्ट तेंच्यांनी तें फायनली सगळें ग्रास बी घालून तें फूल रिपेर केलें. आनी आतां तेची परिस्थिती आमी तुमकां दाखयता कितें जालें ती. कोणाचें लक्ष ना हेजेर. कितें नांव तुजें? म्हजें नांव मुर्गेश. तूं हांगा डेली येवपी? हय, संडे संडे येता. कितें म्हणटा तुवें आतां हेजेर? हांगा झोपालो बी आहा पळय ते मोडलेले आहा आनी हांगा झोपालो म्हणलें आहा आनी हांगा धरपाक स्टँडींग बीन कांय ना आमगे. ती मातशें मुन्सिपाल्टी मातशें सामकें करून घेवन जाय. ते म्हणजे भुरग्यांक खेळपाक मातशें बरें दिसतलें न्हू तेन्ना. नाजाल्यार कांय फायदो ना. मागीर अचानक भुरगे पडले मागीर कोण तरी खेळचो ना. ते मातशें सिस्टमॅटीक कितें जाल्यार मातशें बरें आसतलें. चलो. हांव सचिन गिटलेकार. हांव आतां म्हापसा आहा. म्हापसा म्हणजे आमचें हे गार्डन हत्तीचें गार्डन म्हणून फेमस आहा. चाचा नेहरू पार्क हे. पण हत्तीचें गार्डन म्हटल्यार कितलींशींच वर्सां फेमस. आतांचे लोक आहा पळय तांकां हें खबर नासतलें. कित्याक आमी हांगा ल्हान आसतना खेळ्ळ्यान हांगासर. आनी तेन्ना कशें आसलें तेन्ना ही हांगासर आतां ही ते हे दाखयला खेळणी दाखयला पळय तेन्ना ही खेळणी नासली. फक्त हो एक आमचो हत्ती. हो आदीक हत्ती म्हणजे आमचे जाणटे बी आसले पळय त्या टायमा वयलो हत्ती हो. तो आजून हत्तीचो आमचो स्ट्रक्चर आजून तसो. आनी त्या सायडीक घुसरगुंडी आसली. घुसरगुंडी म्हणटा ती बी तशी स्ट्रक्चर आसली सिमिटाची हेजी. पण तेन्ना रिनोवेशन केलें आनी दोना सायडीक हेवटेन आनी हेवटेन तशेंच कॉन्क्रिटाचो ते हे आसलो बीम घालून तेका 2-2 झोपाळे आसले. झोपाळे म्हणजे अशे झोपाळे की एंटीक झोपाळे काय ते साखळे आनी सकयल्यान तेका फोळी आसली. आनी तेजेर आमी ते झुलपाक लागून आमची झगडी जाताली आनी मेळनासलें आमकां. अशी परिस्थिती आसली. आनी आतां दुर्दैवान मागीर मॅन्युफॅक्चरींग येयलें. ही असली ही फिटपिडीच म्हणटा हांव. ही फिटपिडी येयली पळय आनी ती हांगा हाडून घातली. आनी आमचे गार्डनाचें तेंच्यांनी एक शोभीकरण केलें बरोबर आहा. पूण शोभीकरण करून कांय फायदो ना. हेज्या पयलीं आनी 1-2दां आमी व्हिडियो केल्लो हांगासर. तेन्ना हीच परिस्थिती दाखयल्ली हांवें की हांगासर लायटी बिटी कांय ना काळोख आसलो म्हणून. मागीर तेज्या उपरांत थोड्या कडेन लायटी घातल्यो. आनी तशेंच हो तो फावंटन थंय केला पळय तो थोडे ते बरो फावंटन हे जालो यूज जालो तो. मागीर फावंटनाची दुर्दशा पळय आनी वेस्ट ऑफ मनी हांगासर हे केला तेंच्यांनी ते. हो फावंटनाक कितले पयशे थोडे पयशे पडचे ना. पण ती आयज तेजी परिस्थिती पळय त्या फावंटनाची कितें जाल्या ती. आमी तेजेरूय व्हिडियो केल्लो आनी सांगलेलें की हो फावंटन चालू करा बरोतलो बरोबर. सगळें मटेरियल भितर आसा. पोंप बीम सगळें आहा. कित्याक करिना आनी कांय समजना. पळय मरे हो का बरो. हेका पोंदाक लायटी बी आसली सायडीकच्यान. त्यो लायटी बी पेटल्यो बरें दिसतालें. हांगासर लोक येवन मागीर फोटो बी काडटाले. पण आतां दुर्दैव अशें जाला की ही फावंटनूय हांगासर गायब जाला दिसायना. आनी हे ते बाकीचे पळय तुका दाखयता ते झोपाळे म्हण आनी कितें पळय हे हाडून घातलेले पळय खेळणी त्यो. ते खेळण्याची परिस्थिती पळय कितें जाल्यान त्यो. सगळे ते मोडल्यान आनी ते वयर साखळेनी बी बांदून दवरल्यान. म्हणजे ही आमचे म्हापशाचो हो हे गार्डन म्हणजे आमचें फेमस गार्डन. हे एक गार्डन आनी ते सायडीक तेवटेन पेट्रोल पंपा कडेन आहा ते फुलाचे ते राम मनोहर लोहिया ते. पण ही दोनी फेमस आमची गार्डनां हांगासर आमी ल्हानपणान पयला तेच. आनी ही आतां परिस्थिती पळय हे फाटल्या फावटी आमी व्हिडियो केल्ले तेन्ना दाखयल्ले तेन्ना अशेंच बांदून दवरलेले आसले. आतां थंयसर आनीक तागडी बी आसली ती पळय ते स्टँड आसा ते तागड्यो गेल्यो त्यो म्हाका थंय मोडल्यो. त्यो हे ते पळय ते फिटपीट. आनी तेन्ना आमी खेळटाले पळय हांगासर 4च वस्तू आसले. 2 झोपाळे दोना सायडीक आनी हत्ती आनी घुसरगुंडी. पण सुंदर अशें आसलें. आनी हांगासर तेन्ना पीच आसली म्हणजे सिमिटाचे. तेजेर आमी हांगासर क्रिकेट बी खेळटाले. आमकां उगडास आसा. आनी हांगासर गुरख्याचें घर आसलें. हें आतां टॉयलेट केला पळय ते गुरख्याचें घर व्हडलें आसलें बरें. थंयसरूय आमी सुद्दां अंडर आमी पळय ही परिस्थिती पळय पळय
ताका वायरी बियरी बांदले कितें ही हे पळय भुरगे कोण हा? चोडून वचोन हय कितें हें आतां मरे आमटां दारा एक तर तुमी ते काडून उडया मरे दवरूं नाका हें कितें हें गळ्याक बांदपाचें आनी झुलो घेवपाचो हेजेर हां कितें हें हे पळय ही परिस्थिती पळय हे म्हापश्यांतले आमचे हे हार्ट ऑफ अ सिटींतले गार्डन हे जाणा मरे आमकां लज दिसता सांगपाक सुद्दां आमी हांगा हे गार्डनान खेळलेले आहात हां हे पळय हे कितें पळय हे पळय हे काडलें नाल्यार उडयान मरे काडून हे कोणाच्या भुरग्याचे तोंडार बसा दोळ्यार बी वता तर दोळो वचों शकता न्ही ही परिस्थिती पळय हे पळय हेच हे पळय हे सायडीच्या नात गायब जाला ही परिस्थिती हांगासर जाल्या हेका कोण वाली ना हां हे पळय हांगासर ते ग्रीन हें आसलें तेका धरून कितें भुरग्यांक वयर चडपाचें हांवें फाटल्या दिसांनी येयल्ले व्हिडिओ केल्ले तेन्ना पयलीं आतां तें गायब जाला ही जाल्यार आतां हांगासर पोस्टर मारपाची ही फ्रेम जाले बेटी फ्रेम ही परिस्थिती हां तेजेरले तुवें ह्यो लायटी हे घातल्या लायटी खर्च करून घातल्या अरे तुमचो पयसो न्ही हो आमचो इन्वेस्टमेंट हो आमच्या लोकांचो पयसो ते तुमकां मेंटेनन्स ना पळय हांगासर पयशे कर हे पळय हे एका होल पडला हो पळय हो होल हो पळय हो हां हे फायबर आनीक थोड्या दिसांनी वयतले हांगा झरला ते तसोच हे पळय हेका आहा हांगासर आहा हे पळय हेका हांगासर हो पळय होल आहा भायल्यान दाखय दिसतलो हो पळय हे पळय हें कितें ते भुरग्यांचे हेका लागा कितें जाता जाल्यार भुरग्यांची हे तुका चामडी पातळ आसता मरे हे पळय हें कितें पळय हे पळय हें कितें हां ते लागात समज झप करून आख्ख्यो तेजी साल येतली भायर सगळे भितरले मांस दितले कितें हे पळय हांगासर ताका हें आसलें स्टँड तें ना झप करून हांगाच्यान भुरगो पडात गेलो मरे बारा जेवा हत्तीची परिस्थिती पळय आमची हत्तीची परिस्थिती पळय हत्ती कितलो आसलो तेजे आतां ते बॉल आसलो तेका सोणये कडेन हां तो बॉल सुद्दां दिसना हे कशें हे आमी हांगासर खेळ्ळ्यान म्हणून आमकां खबर आहा बाकीच्या लोकांक कळचें ना हें हत्तीक सुद्दां तुमी मातसो तेका तो डागडुजी करून बरो हें करूंक जाय न्ही अर्दी ओपन आसली हां मागीर व्हिडिओ केल्लो हांवें हां मागीर ते हाडून घातले हांच्यानी ते सुद्दां थोडे आतां एक पोत तेजे मातशें भायर आसता तेच म्हणटा मरे तुमी हांगासर कोण आसा न्ही दवरला तुमी तेका लागूंक शकता हां हे पळय मरे हे पळय हें कितें हें अरे तेका तुमी एक बश्टें दवरला हे कोण अशें काडटाना भुरगो समज पडात भितर कळचो सुद्दां ना आवय बापाकूय कळचो ना खंय गेलो भुरगो तो आनी हे कितें तुमी यूज करिनात मरे त्या पेक्षा तेका बरें कवरींग करा आनी लॉक करा मरे तुमकां काय पायप घालता आनी करता तो यूज म्हळ्यार तितले ओपन दवरा तितलो न्हू पायप घालता ते हे घालूंक मेळटा न्ही बाकीचे तुमी बंद करा मरे तेका वेवस्थीत लॉक हे करा दार करा आनी लॉक करा मरे हे कितें आतां भुरग्यांक झपकून आपटात हांगा काळोख मरे कोणाक कळचें सुद्दां ना तशेंच पळय ते टॉयलेटीची बी म्हाका ते आतां पळय आतां आमी हो टॉयलेट बांदता हो टॉयलेट म्हाका लेडीज टॉयलेट आहा हो बांदता बरोबर आहा बांदता हे जाय ते लेडीज येता तांकां तो आसा तो जेंट्साक आहा ना हेवटेन आसलो जेंट्साक न्ही हेवटेन म्हाका दिसता आसलो पण तो आतां सामको ना आला कित्याक हांगासर तो नवीन बांदला म्हाका जर हें करता दिसता ते कितें म्हणटात ते जिरवणी करता जिरवणी टाकी आसली आमकां कितें करता आमी हें काम बेगींतल्या बेगीन करा आनी हें स्टॉप करूं नाकान काम कित्याक हांगा जवळ मागीर भुरगे खेळटात झप करून ना भितर आवयच्या नजरेच्यान येवन समज थंय गेलो आनी पडलो जाल्यार कळचो ना कित्याक सरयो बी आहा ताका ते बेगींतल्या बेगीन काम करपाचें तें कोणें कॉन्ट्रॅक्टराक दिला जाल्यार तेणें तशेंच हें पळय हो हांगासर टॉयलेट आहा हो जेंट्स टॉयलेट हेजी परिस्थिती म्हाका दिसता सादारण आसा कितें बरी कांय समजना आहा मातशी बरी आहा अशें मेंटेन करूंक जाय न्ही तुमी मेंटेन करूंक जाय हे पळय हां हे पळय हे हांगासर पळय हे हांगा दलदल जाला हें करता दिसता ते हय ते जिरवणीचे आसतले कित्याक हे हांगासर उदीक साठटा म्हणून हे तेन्ना कितें आहा हें करूंक जाय न्ही बेगींतल्या बेगीन करूंक जाय कित्याक भुरगीं आतां येता आनी खेळोंक हांगासर ते जळारी बिळारी जातलो कोणाक चावात मलेरिया बी जात जाल्यार आनीक टेंशन मरे ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता आतां कोण आहा म्युन्सिपाल्टीचे कावन्सिलर बी गेले सगळे घरा आतां नवीन कोण येतले पळय निवडून तांकां हांव रिक्वेस्ट आहा की तेंच्यांनी पयलीं ही आमची गार्डनां आसा तशेंच आतां कोर्टा कडेन एक गार्डन नवीन केला बरें केलां तें पण तशें तें मेंटेन दवरूंक जाय मेंटेन्स करूंक जाय कित्याक आमी खूब कडेन पळयलां उजगाटन जाता मागीर ताका वाली कोण नासता कोण पळयनात मागीर ही परिस्थिती जाता हे खरें आमचें म्हापश्यांतलें पयलें गार्डन
हे फेमस गार्डन तशी ते कोर्टा कडेन गार्डन आसलें पण हे एकदम व्हडलें गार्डन हांगासर सगळो लोक येतालो आनी तितूंतल्या तितून कितें आतां आमचे कावन्सिलर आहा पळय तेंच्यांनी खरें हांगासर लक्ष घालूंक जाय आसलें आमदारानूय लक्ष घालूंक जाय आसलें पण हांगासर कोणाचें कांय तालमील ना म्हणून आमचे गार्डनाची ही परिस्थिती जाल्या ते बी आमी बोब मारून मारून ह्यो आतां ते थोडे खांब्यांक बेटे फोकस लायल्या आनी ही परिस्थिती दळ बरी तरी परिस्थिती जाल्या आमच्या हेजी गार्डनाची कित्याक हांवें खूबदां हांवें बायट दिल्या हेजेर की आमचे बाबा हे गार्डन बरें करचें म्हणून पण कोणाचें न्हय ते पळय ते तुका दाखयता शेखर हे पळय हे रावंड केला पळय थंयसर पळय ते टायल्स बी फुटलेले आहा आतां रिपेर हे पळय ही परिस्थिती हां हे बसपाचें हे पळय हे बसपाक केला लोकांक म्हणजे स्टेज कशी हांगा प्रोग्राम बी जाताले रे पयलीं आमी चाचा हेजे चिल्ड्रन डेज हांगासर प्रोग्राम बी करताले पण ते आतां प्रोग्रामूय बंद जाले ही परिस्थिती जाली पळय सगळें फुटल्यान पळय हां पळय म्हणजे हेजेर आतां हे केन्ना फुटलें हें आतां फुटोंक ना हेका खूब तेंप जालो फुटल्या रे हेका दोन तीनदां व्हिडियो घालो तेन्ना आमी दाखयला हेजेर हे फुटलां ते लोकांक बरो शकता मरे मागीर हे कशें बसतले सांग पळय हे आतां कोणसो भरात भुरग्यांक जबाबदार कोण हेका मागीर ते म्हणटाले आमी करता मागीर ते कितें आमचे हेच तशें परते कोणाक कितें जालें कितें न्ही मागीर येवप ते मागीर म्हणा करुया तें कोण तो इतल्यान आसा तो बाबडो हॉस्पिटलान न्हिदलो मागीर हांगासर येवप प्रशासनान ही परिस्थिती आमची पळय सबंद फुटला मोडले काय सारकें करप ना ना करप ना तेन्ना आमी सांगप पळय आमी शेखर यूट्यूब चॅनलाच्यान आनी दुसऱ्या खंयच्या हेजे रिपोर्ट हेजे सांगप तेन्ना येवप ते पण तेज्या पयलीं हेंचे दोळे उगडाना कळ्ळें न्ही ही परिस्थिती आहा म्हापश्याची आमच्या आतां थोड्याच दिसांनी आतां इलेक्शनां बी येतलीं तेन्ना आतां जळीमळी येतले कोण येतले काम पण तेज्या पयलीं हांगासर कांयच जावंक ना काम शेखर बाब त्या गार्डनाची परिस्थिती पळयल्या तुवें ते बाकाडे पळय शिलचे बाकाडे कितें जाल्या हां मागीर थंयसरूच तीच पळय इवन आतां तो स्टेज हें आहा पळय ग्रावंड आसा तो बॅडमिंटन बी तेजी परिस्थिती पळय थंयसरूच लायटी नात थंय बशीत जाल्यार जळारी फोडून काडटात ती झाडां इतली सायडीक वाडयला हांव म्हणटा कित्याक लायल्यान रे इतली झाडां तुमी ती थोडी ट्रीम करा न्ही बरें दिसता पळोवपाक ते हां पयलीं कशें काडलें गार्डन पयलीं रस्त्या वयल्यान दिसताना भितर कोण बसता तो दिसतालो तें ना आतां सगळ्या कडेन झाडां वाडयला आनी तो कचरो हाडटाना आनी थंय ते बसतान पळय लोक ते फुड्यान दवरता तो कितलो तेंप थंयच आसता तेन्ना तूं आनी आमी कोण सांगता पळय तेन्ना कचरो भरता तो म्हणजे आमची म्हापश्याची दुर्दशा जाल्या पळय ती एक तेजेर मरे बूक येतलो एक पुस्तक म्हणजे एक धडो न्ही बूक करूं येता अशी परिस्थिती आमची म्हापश्याची दयना करून दवरल्या तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता आतां कोण निवडून येतले पळय तेंच्यांनी आमचे म्हापशा हे सुदारपाची ट्राय करपाची जाता तितली ट्राय करपाची कित्याक आमी आतां पळयले आमच्या पयलींची पिढी आसली आमच्या जाणट्यांनी पळयले आमी पळयले आमच्या भुरग्यांक तरी म्हापश्यान सुदारणा जावची अशें बाबा करून दाखोवचें जेणे करून आमी आतां खंयच्या दुसऱ्या गांवांत गेले जाल्यार आमकां म्हापश्याकार म्हणून सांगपाक लज दिसता कित्याक कांयच ना न्ही हांगासर पळोवण्या सारकें कांय ना म्हाका सांग शेखर बाब तूं हांगा म्हापश्याचो आमी म्हापश्याचे 40 वर्सां जावन गेली म्हापश्यान कितें डेवलॉपमेंट आहा दाखोवचें कोणें सांगचें म्हाज्या कडेन बसचें आनी डिबेट करचें की बाबा आपणें हें केलां म्हणून हांव सांगता ताका कांयच करूंक ना हांव जाल्यार सांगता कांयच करूंक ना म्हापशा एकूच फक्त तो स्टँड दिसता तोय बी गोरवा तो स्टँड न्ही बस स्टँड म्हणून आड्डी मारतान पळय थोडे लोक स्टँड केला कांय ना तेज्या पयलीं कितें केलां ताका लागून हांव परत रिक्वेस्ट करता जो कोण आतां निवडून इलेक्शनाक रावतलो तो बरो हेजो आसूं न्ही की विजन तेजें बरें आसूं की म्हापश्याक लागून आमच्या तेणें काम करचें आनी म्हापश्याची बरी उदरगत जावची म्हणून थँक्यू